मंत्रिमंडळात सध्या फेरबदलाची गरज ना. आयिल्ल्या आमदारांनी पक्षा कडेन निश्ठा सिद्ध करची. बीजेपी कोर ग्रुपाच्या बसकेत सूर. लोकसभेची स्ट्रॅटेजी मास कनेक्टाचो मोदी मंत्र मनार. टॅक्सी ॲपांतलो एक रुपया सरकार दवरचो ना. वेलफेअर फंडा वरवीं पयशे टॅक्सीकारांकूच, येरादारी मंत्री म्हणटा. मंत्रिमंडळाच्या बसकेत टॅक्सीचो इश्यू. मोपा एअरपोर्ट सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराच्या नांवानूच बीजेपीचो गोंय प्रभारी सिटी रवीन केले स्पश्ट. एअरपोर्टार लायतले पर्रीकाराचो फोटो, नांव मनोहर पर्रीकार एअरपोर्ट. नातला मिसा फेस्ता जात्रा हायकोर्ट मॉनिटर करिना, थंय मोठो आवाज नासता, परवानगीची गरज ना, पर्यावरण मंत्री उलयलो. फाल्यां पुलीस प्रशासना बरोबर बसका. मेरशे खारपुटी काबार करपाचे कारस्थान सुवात कोयरान डांबराच्या गार्बेजीन भरल्या. अटल सेतुवेलो डांबर काडून घडये मेरशे खारपुटीत आरजी मागता चवकशी. मायनिंग सुरू करपाचे वेंचणुकेत दिल्ले उतर बीजेपीन पाळ्ळे. पक्षान राज्य आनी मोदी सरकाराची केली तोखणाय. गोंयच्या उदरगतीक खंय अच्छे दिन. आज काल्या ब्लॉकाची पावणी. शाळा जाग्यार घाला. साळ पुनर्वसन शाळेच्या भुरग्यांचे शाळा बंद आंदोलन. पालक म्हणटा सरकारान लेखी दिवचे. मुख्यमंत्री म्हणटा 2 किलोमिटराचेर दुसरी शाळा शिफ्ट करूं येता, घर भाड्यान घेवं येता. कर्नाटक महाराष्ट्राचो शीमवाद 6 दसकां मायज केस कोर्टात. कोर्टाचो निकाल बीजेपीक मान्य. कांय जाण वेगळी दिशा दिवंक सोदतात. राष्ट्रवाद म्हत्वाचो, सिटी रवी उलयलो. आमकांय मुरगांवां प्रदूशण नाका, कंपन्यां कडेन उलयतले. शारांतल्यान कोळसो येरादारी नाकाच. वास्को मुरगांवचे आमदार पावले कोळशाचे ट्रक आडोवपी आंदोलकांचे वासपुसेक. 2008 पणजे पुलीस स्टेशन हल्ल्याचे केशींत मुखेल public witness PI Tushar Lotlikar गैरहाजीर. साक्षीदारांच्या उलट तपासणेची सुनावणी धुकल्ली. केस 22 डिसेंबराक. देशात कोविडाच्यो नव्यो 112 केशी. फाटल्या 24 वरांत 3 मरणां. ऍक्टिव्ह केशी 3500 सकयल. गोंयांत 1 नवी केस, 12 ऍक्टिव्ह. चीन, जपान आनी युएसांत कोविड केशी वाडिल्ल्यान भारत अलर्ट. जिनोम सिक्वेन्सिंगाक नेट. नार्कोटिक्स ड्रग वेव्हारात प्रतिबंधक कारवाय. पुलिसेच्या आंगार हॅबिच्युअल ट्रॅफिकर म्हूण तिगांक उखलिल्ले. कोर्टान विचारल्यार पुलिसे कडेन जाप ना. केपेचो वॅली, कळंगूटचे आबेल आनी जुआंव तिगूय मेकळे. आमी गोंयाक लोकसभेची 2 सिटां म्हूण पळयनात, भारत देश म्हूण पळयता, म्हणटा बीजेपीचो राष्ट्रीय सरचिटणीस दुष्यंत कुमार गौतम. बीजेपी बायलां मेळाव्यात वांटेकार. भारता खातीर तुमचो सुणो तरी मेला. अलवारा राजस्थानात भारत जोडो यात्रेचे सभेत काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेचो बीजेपी फुडाऱ्यांक प्रश्न. काँग्रेसचो अध्यक्ष फुडारी मल्लिकार्जुन खरगेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आड केल्ल्या वक्तव्यावेल्यान राज्यसभेत बोवाळ. खरगेन माफी मागची, बीजेपी फुडाऱ्यांची मागणी. दिल्लीच्या नायब राज्यपालाचो आपाक धपको. सरकारी जायराती म्हूण राजकी जायराती दिल्यो, ताचे 97 कोटी भरात म्हूण आपाक अर्थ. आप म्हणटा राज्यपालाक अधिकारूच ना. पाकिस्तानात पुलीस स्टेशन तालिबान्यांच्या ताब्यात. तहरीके तालिबान पाकिस्तानाचे वॉन्टेड आतंकवादी मुक्त. टेस्ट क्रिकेटीत पाकिस्तानाक पाकिस्तानात व्हायटवॉश दिवपाचो इंग्लंडाचो विक्रम. संवसारीक टेस्ट चॅम्पियनशिपीचे रेसींतल्यान पाकिस्तान भायर. टीम इंडियाचे मिशन वर्ल्ड टेस्ट चॅम्पियनशीप बांगलादेशा आड दुसरी आनी निमाणी टेस्ट आज सावन दावो भक्कम करूंक जिखपाकूच जाय.